आम्ही लोकांनी खंयच्याय गोष्टीक विरोध करप हेच्या अगेन्स्ट ना. लोकांक जर कितें इश्यू आसलो विरोध करपच. हांव परत एकदां सांगता, रायट फोरमाचेर करप, बरे भाशेन म्हणजे ताका म्हणजे बरें करप. आतां काल जे असेंब्ली येवन करप हें बरोबर न्ही. जेन्ना ते असेंब्ली जशें आमी पवित्र घर म्हणटा थंय जेन्ना आमदार मंत्री डिस्कशन करता, स्पिकर सर आसता, लॉबीन फक्त जे बसतात ते ऑब्जर्वंट बसतात, केन्नाच उलयनात. तुमी पत्रकारे भाऊ लॉबीन आसतात, तुमी केन्ना उलयनात आनी थंय येवन निशेध करप ही गोष्ट एकदम चुकीची आसा. सो ज्यांनी कोणी तांकां प्रोत्साहीत केले जाल्यार अशें करचें न्ही. हांव थोडेच दीस पयलीं एक रिएक्शन दिल्लें 39A जेन्ना मंत्री विश्वजीत राणाच्या घराचे लोक गेल्ले आनी तेन्ना कितें सांगलेलें, हांव 39A बी काय उलोवंक ना. हांव उलयलें कितें, कोणा आमदार मंत्रीच्या घरा वचूंक ना. घरा इतल्याच खातीर त्या दिसा 1000 लोक आसले. कित्याक मागीर कोणी तरी दुसऱ्या ऑपोजीट पार्टीच्यांनी सांगलें मंत्री हांगा मेळना जाल्यार खंय मेळटलो अशें तशें. आय डू एग्री, हेका सगळ्यांक उतरां आसा. पूण एक लक्षात दवरा, 1000 लोक कोणाच्या तरी घरा वयतात. कदाचित फुडले 50 लोक 100 लोक आसतात. कोणीच मदींच उठोवन एक 4-5 लोकांनी सर पुणे मारले, आनी कितें केलें, ताची फॅमिली आसा, ताचें घर आसा, मेड आसा, हाका हानिकारक सांगता, जिवाक हानिकारक जावंक शकता. म्हणून नाका म्हणजे म्हणून हें केलें हांवें तुका हें केलें. नाजाल्यार विशय क्लियर आसा. प्रत्येक विशय खंयचो आमदार उलयता ताचें राजकारण करूंक जाय अशेंच ना. लोकांक इतली तरी थोड्यांनी ऑपोजीट समजूं जे खरें तें खरें, खोटें तें खोटें. आमी रुलिंगान आमदार आसा दोगूय जाण, पण आमी कितें मागलें कितें तुमकां कोणाचो कितें तेचेर आमी उलोवंक ना. द वे इट इज डन असेंब्लीन म्हाका दिसता इतिहासान अशें केन्नाच जावंक ना कोण तरी लॉबीन येवन. The voice for Koy.